आमी बाळांनी लोकां कडेन जायत्यो गाडी आहाय, जावं मोटरसायकल, जावं टॅक्सी ड्रायव्हरा गाडयो, जावं प्रायवेट गाडयो, जावं थोड्या कडेन मिनी बसो आहाय. आनी ताका लागून एक ती जमीन आशिल्ली, ती जमीन म्हाका म्हगेलो इश्ट रेमी एक सरपंच बाळांचो, आतां तेगेली भयण डिप्युटी सरपंच. रेमी म्हणजे बरे दीस येयलो आनी सांगलो तेजे आमकां एक येना, एक जाग ना, प्रास ना. सो एक आमी जाग दाखयता तूं आमकां प्रास करून दिसता म्हणून. आनी तो जागो आमकां गरजे म्हणून आमगे प्रास करता जाय. आनी जेन्ना रेमी म्हणजे बरे येयलो तेन्ना तो सरपंच जालो तेन्ना तेमी जेन्ना डिसिजन घेयलें आनी हांवें रोखडोच तो चीफ मिनिस्टराक सांगून रोखडोच तेणें म्हाका पयशे सँक्शन केले आनी तो हांवें प्रास केलो. पूण आयज हांव शॉक जाता. हांव चीफ मिनिस्टराक विचारून सोदिता, जेन्ना तूं लोकांगे मनीस, तूं पब्लिकालो मनीस, तूं पब्लिकागे मनीस आनी तूं गरीब लोकां पासत आवरता, तूं कोणाक कितें ना तें दिवपाक सोदिता. आनी तुगल्या हेजेर हांवें जेन्ना हो प्रास बांदलेलो आमगे बाळारी लोकांक लागून, आयज तो प्रास तुमच्यांनी कितें करून ताका तो तुमच्या हातीन घेवपा जाता आनी तुमी ताका टॅक्स कितें करून घेवपा जाता, वो तुमी ताका तेजेर पार्किंग पयशे कितें करून घेवपा जाय. आमी बाणावलीचो लोक चलो गरीब लोक तो, ते थोडे बरे आपल्याक मिनट करून टॅक्सी चलयताय, मिनट करून बस चलयताय. आनी त्या लोकांक लागून हांवें तो प्रास केल्लो तेगे ती गाडी आसता म्हणून. पूण आज हेजेर तुमी तरी तुमकां चार्ज करूं सोदताय जाल्यार रॉंग डिसिजन. कित्याक प्रॉपर्टी बाणावलकारांक ती, पब्लिकाची प्रॉपर्टी ती, जावं कोणा एक ओनर आसलो आसतलो. पूण ज्या टायमाचेर हांवें लँड एक्विजिशन करून ज्या टायमाचेर थिंगा हांवें प्रास बांदिल्लो त्या बाळाल्या लोकांक लागून, आनी हांव मुखेल मंत्री हांवें लॅटर केली आहा, तूं मातशें चोय हेजेर तुवें तेमकां तूं चार्ज करूं नाका. बाळांतले लोक आमी गरीब लोक तो, ते लोक आपल्यागे मिनट करून गाडी चलोवन टॅक्सी चलोवन बस चलोवन आपल्यागेलें घर मुखार वताय. सो हे लोकांक तो प्रास केलो तो तेजेर तूं ताका आनी पार्किंग फी को नाका. मागणी मागता सीएमा कडेन, प्लीज यू हेल्प देम. सर काल थिंगा बेनावली नो रेजोल्युशन घेयलां अगेन्स्ट दी सेम प्रोजेक्ट. थिंगा एक हॉटेल येता म्हूण आयकोता आनी ते हॉटेल तें घेवपाक सोदता अशें म्हूण. म्हगे हिसपान हॉटेल दी, पूण तो जाग घेवपाक जाय आसना हॉटेलवाल्यां कोणेंच. आनी तो जाग घेतलो जाल्यार हांव सगळ्या बाळाल्या लोकांक तयार करता थिंगा, आमी गांवच्या लोकांक तयार जालो हांव घेवपाक दिसना. हॉटेल कितली बाळालीच. हॉटेला लागून हो जागो जेन्ना लोकां दवरलो, लोकांक प्रास केलोलो, लोकांगे थिंगा हेजेर गाडी आहाय, तो तांच्यान रावपाक जायना.